गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम बैक गाइज आता हांव सकाळचे बस स्टॉपार येयला काल हांव बेगीन गेलोलें काल म्हाका मार्केटान वचोंक जाय आसलोलें भाजी घेवपाक तो आयज हांव काल हांव सोवां गेलोलें सोवां बसीचे होलसेल मार्केटान गेलोलें भाजी हाडूंक पूण पावस जोडटालो न्ही म्हूण हेतू दीस जाले भाजी बी कांय नासलोलें घरा सकाळीच गेलें ऑफिसां वयचे पयलीं भाजी बी घेवन मागीर ऑफिसान गेलें आनी मागीर रातीं सांजची घरा येयलें आयज हांव बस स्टॉपार आयची क्लायमेट चोय आयज क्लायमेट काल पावस थोडो आहलोलो मागीर ऊन जालो मागीर आतांचे काळोख जालो आहा पूण आजून पडना आतां न्हेसोन न्ही सकाळ देंवन आतां बस स्टँडार वयता ओके आनी हेंचो आमगे सोसायटी तुका दाखयता तुमकां दाखयता हेंचो आयची वेदर चोय आयज मातशें क्लाउड क्लियर आहा अशें पावस ना आयज हेचोय कडेनी चोय ह्या भाशेन हा आमगे सोसायटी भायर खुशी सोसायटी हें सगळें कळ्ळें न्हू हांव मेळटा तुमकां मागीर मुखार ओके सो गायज आतां हांव पावलें ऑफिसान कळ्ळें न्हू आतां आमगेलें कंप्युटर बी ऑन करून सेटअप करून आतां हांव भायर येयला वॉक करता ओके सदां भाशेन हांव तुमकां सदां दाखयता न्ही मॉर्निंग तुमगे वॉकिंग चलता लॉबीन हांव वॉक करता ओके सगळें क्लिनींग चालू आहा सदां भाशेन हांव तुमकांय सांगता वॉकिंग करूं वॉकिंग केल्ल्यान न्ही खूब बरें हेल्था सकाळी सकाळी उठून न्ही वॉक करूं काम करूं घराचें बरें आसता हेल्दी उरताय आनी एक्टीव उरताय कळ्ळें न्हू हांव 4 उठून सगळीं काम करून येता घरासान कित्याक एकलें रावता म्हणटरी सगळीं काम करूंक पडटा एकल्याक कित्याक सांजे वयता म्हळ्यार रात जाता न्हू म्हणून सकाळीं उठून सगळीं काम करून मागीर येता ऑफिसान मागीर घरा वचून परतून रांदून बीन आपणागे सदांचें रुटीन आसता आनी ऑफिसान येयलें म्हणटरीच एक पाटी ऑफिसान येयलें म्हणटरी आपणाक काम करूंक जाय न्हू तो आतां क्लिनींग बी तो ऑफिस जाता जाल्यार हांव भायल्यान 1 आवर वॉक करता आनी तशें बी हांव बसीन येता बसीन येयलें म्हणटरी म्हाका खूब वॉकिंग करूंक पडटा ही बस दवर ती बस दवर एक बसीसान दुसरे बसीचेर देंव तितून लॉज कितें आहा हांव गाडी चलयना म्हणटकच बसीन येता जाय जाण म्हणजे हॉकाण करताय कळ्ळें न्ही तुका ऑफिसां सगळीं गाडी घेवन येताय न्हू आपणागेली कोण रिक्षान येताय कोणाको जात ती रिक्षान येताय म्हळ्यार तेंगे आतां सगळीं सेटल जालें न्ही तेंगे भुरगीं व्हडलीं जालें कामां लागलें सो तांकां प्रॉब्लम ना म्हणटकच तीं येताय तेंगे ओके पूण दुसऱ्या हॉकाण करूं नाकाय न्हू कोणागे आपणागे सगल्यांकूय आसता न्हू कोणाक घडटा कोणाक घडना तो भाशेन त्या भाशेन आसता तरी हांव एकलें म्हणटरी म्हाका सगळें एकल्याक चोवपा पडटा म्हगे फायनान्स म्हगे सगळें काम हें तें सगळें हेल्थ सगळें तरी तुमकां अंडरस्टँड जावंक शकता एकला आहल्यार कितू हें जाता तें तरी ती सगळीं म्हजी हॉकाण करताय ऑफिसान बी आतां हांव चड मनाक घेयना तेंगेलें कित्याक मनशां बरीं आहल्यार उलयताय आनी वायटूय आहल्यार उलयताय आनी बरीं फ्रेंड आसा तेजन बरीं उलयताय आनी मागीर तांकां गरज ना तेजन फ्रेंडशीप मोडटाय न्ही त्या भाशेन जाता तरी आय डोंट केअर ओके हांव म्हजें काम करता आनी वयता आनी त्याच भाशेन सकाळीं येयन हांव वॉकिंग करता आजून कोण येयना हांव पयलीं येता सगळ्यांनी पयलीं कित्याक हांव बसीन येता हांव केन्ना लेट जायना ती सदां लेट जाताय तरी इट्स ओके तेंगे प्रॉब्लम तो आतां हांव ऑफिस तुमकां भायर दाखयचोय म्हगेले घराको भायर व्यू दाखयलोलो न्ही आतां येतना आयचे क्लायमेटचे हिंगायचे आयज वता हां आयज पावस ना कळ्ळें न्हू आयज क्लायमेट थोडेंशें ब्रायट आहा पावस ना तरी ह्या भाशेन कितें आयचे दीस आहा कळ्ळें न्हू आतां हांव ऑफिसान पावलां एक्चुली हांव काल भाजी हाडूंक गेलोलें कळ्ळें न्ही होलसेल मार्केटान गेलोलें आतां मे गेलो आतां जून एंड जावपा येयलो न्ही जून आतां थोडे दीस उरले काबार जावपाक तो पावसा मुळे पावस चड आहलो म्हूण न्ही मातशें मुगे कोंकणी वयर सकयल जाता मातशें एक्सक्यूज जाता त्या भाशेन उलयता हांव येता म्हाका पूण इतू एकदम नापून उलयता हांव मुगे बरे भाशेन जाता कित्याक हिंग पुना रावता म्हणटरी आमी चोडेशीं हिंदी मराठी इंग्लीश कोंकणी उलोवपाक कोण आसना म्हणटकच जात त्या भाशेन हांव उलयता कळ्ळें न्हू गोंय गेलें म्हणटरी म्हाका गोंय कोंकणी उलोवपा पडटा न्हू हिंग कोण मेळना उलोवपाचो आसूं आनी मागीर त्या भाशेन ओके तो आतां वॉक करून मागीर भितर वयतलें मुगे
आयज तो मुगे टेबल सेट करून येयला हांव तेणी डस्टींग केलें डस्टींग केलें तशें हांवें मुगे टेबल पयलीं डस्ट करून दितलें तो मागीर क्लीन करून दितलो आनी मिन्स रेग्युलर जे सोदांचें तेंगे पुसपा तें कोन्न आतां हें सगळें दवरून रेडी करून हांव मागीर भायल्यान वॉकींग करता कळ्ळें न्हू तो त्या भाशेन तो आतां मुगे वॉकींग जायत येयलें आतां हांव भितर वयता 9 जावपा येयलीं ओके 7:30 पावता अशें करून कित्याक सकाळीं भायर सरलो आतां हें करून काल न्ही वेजिटेबल मार्केटां वचोन न्हू जायत भाजी बिजी हाडल्या जायत म्हळ्यार कितें भेंड्या भाजी तेंडली भाजी हाडल्या आनी दोया तो लांबे दुदी येयना बॉटल गार्ड तो हाडला बॉटल गार्ड हाडला आनी पियाव बटाटे लसूण टमाटां कोथमीर पुदिना तें सगळें हाडलां कळ्ळें न्हू तरी हात दुखोंक लागलो काल ती भाजी बॅग उबारलो न्ही सारकें हात दुखता हिंगसान ते पयस सान ते होलसेल मार्केट खूब पयस तो हांव थिंग सकाळीं 6 वरांचेर गेलोलें मागीर थिंगसान भाजी बी घेवन हांव डायरेक्ट ऑफिसां येयलें ऑफिसां हाडून दवरलें म्हणटरी कांय प्रॉब्लम ना सांजे वयता वखद मागीर घेवन व्हरून सगळें निवळ करून फ्रिजीन घायलें पॅकेट करून सो इजी जाता एवरीडे एक पॅकेट करपा आतां इतू दीस नासलोलें भाजी कांय नासलोली कळ्ळें न्हू इतू दीस भाजी कांय नासलोली म्हणून कांय भाजी नासलोले अशें दीस काडले गोंया वचून येयलें गोंयाय पावस पडटालो हे पाटी गोंया सान कांय हाडूं मेळोना कळ्ळें तर थोडेशें पावसूय गोंया आहलोलो न्ही नाल्यार हांव गोंयसान सुके हार बी घेवन येता कांय मेळोना सुबेज तो थोडे मेळटे गाळमो आनी कांय ना चड सो त्या भाशेन मागीर न्ही त्या भाशेन मुगे वॉकींग जाता सकाळींचें हां तो हांवें तुमकां दाखयलां हेजे पयलीं दाखयलां ओके मॉर्निंग वॉक मुगेलें ओके तो आतां मातशें कंप्लीट जाल्लें वॉक करून हांव दाखोवपा सोदितां मार्केट बीन पूण काल कितें जालें तो सकाळीं उडे आनी पावसूय आहलोलो मातशें आनी सा लूट आहलो ते चड सकाळीं फुडें गेलोले न्ही ते हांव दाखयतलें परतून कित्याक मुगे पयलीं चॅनलाचेर हांवें दाखयलो आहा तें होलसेल मार्केट पुना मार्केट यार्ड म्हणटाय ताका थिंग सगळें होलसेल व्हडलो टेम्पोनी भाजी येताय पूण थिंग न्ही इल्लीशी क्वॉन्टिटीन घेवपा न्ही थिंग सुबेज क्वॉन्टिटी 2 किलो 3 किलो 4 किलो पियाव बी गेले जाल्यार साक आख्खो साक घेवच्या पडटा बटाट गेले आख्खो साक पूण आहाय थिंग रिटेलर्सूय हाय ते कोण भितोसान घेवन भायर बसताय न्ही मागीर तांकां घेवन येता ते देखून एक किला सकयल दिनाय कळ्ळें न्हू म्हाका आयकलें म्हणटरी म्हाका थोडें जाय पूण म्हाका 1 किलो हाडलें म्हणटरी हांव ते 4 पॅकेट करता एक भेंडे 4 पॅकेट केले मागीर दुसरे तेंडली हे खंयची भाजी अशें करून 4 पोर्शन करून मागीर हांव पॅकेट करून तांकां फ्रिजीन दवरता मागीर इजी न्ही एवरीडे एक पॅकेट काडलें केलें त्या भाशेन सो तें कालचें तें आहलेलें हांव दाखयता तुमकां आमकां वयतलें गेले त्या वर्सा हांवें न्ही मुगे त्या चॅनलाचेर सगळीं दाखयलेलें फ्रूट मार्केट वेजिटेबल मार्केट सेपरेट विडियो केलोलो फ्लावर मार्केट पुना होलसेल मार्केट फीश मार्केट हिंग तो दरी ना पूण भायर सान येता न्ही बॉम्बे रत्नागिरी आनी खंय सानू येताय नुस्त्या तो तें हांवें सगळीं दाखयलो हां कळ्ळें न्हू तें आतां हांव तुमकां दुसरे फाटी हांव न्ही म्हाका करूं जाय विडियो कितें जाता पावसा लागून वचोंक मेळनासलोलें तो हांव वयतलें न्ही त्या दीस करता विडियो आनी तुमकां दाखयतलें हां की आमगे पुनाकूय आमगे गोंयचे भाशेनूय हिंगाय होलसेल मार्केट आहाय आनी चड व्हडली आहाय हिंगा आनी बॉम्बे आहाय व्हडली मार्केट न्ही होलसेलू त्या भाशेन ओके गायज आतां हांव वयतां आनी प्लीज हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता मुगे हंबल रिक्वेस्ट आहा सगळ्यां पासत मुगे सगळी यूट्यूब फॅमिली पासत मागोता आनी सगळ्यां पासत रोजार करता सगळीं मागोता सगळ्यां पासत मागोता कित्याक हांव सकाळीं एक वर रोजरा बसोता कळ्ळें न्हू त्या कंपल्सरी हांव म्हाका खूब वर्सां जालीं हांव प्रेयरा शिवाय हांव भायर वचना कळ्ळें न्हू बायबल बी वाचून सगळें एक वर जाय म्हाका प्रेयर करपाक डेली सकाळींचें कळ्ळें न्हू खंय गेलें जाल्यार चुकोता कित्याक कोण लोकांगे लायक जायना न्हू म्हणून तरी पूण हांव मुगे मनान करता प्रेयर पण खंय गेल्यार देखून पूण आतां मुगे घरा आहा म्हणटरी हांव सद्दां त्या भाशेन करता तरी मुगे एकू हंबल रिक्वेस्ट आहा तुमकां की हें
की तुम प्लीज मुगे चॅनला लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करे गायज. तुम चोयताय मुगेले जायत लोक चोयताय हांवें चोयलां कित्याक पयलीं म्हाका ग्रो करूंक जाय आसलोलें मुगे चॅनल मॉनिटायज करपा पासून हांवें खूब त्रास हें केलोलें. डेली व्लॉग केलोलें, कुकींग कोत्तालें आनी जायत कितें दाखयलां हांवें. गोंय येतना वयतना होलसेल मार्केट सगलें खूब आहलोलें. 400 व्हिडियोनी गेले सगलें. पूण आसूं गे आतां तेका हांव कितें करूं. खूब 1 म्हयनो 2 म्हयने रोडलें हांव. पूण रिक्वेस्टूय केलें युट्यूबा अपीलूय केलें पूण जावं ना न्हू. आतां हांव तुमकां खाली रिक्वेस्ट हें कोत्तां की मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय म्हूण सगलें मुगे यूट्यूब फॅमिली आनी यूट्यूब फॅन्स. ओके गायज रिक्वेस्ट कोत्तां तुम शेअर कराय तुमगेले फ्रेंड्स फॅमिली बारबर. ओके आनी मागीर मेळटा कितें बरें दाखोव रेसिपी दाखयता. तुमकां जाय जाल्यार तुमी सांगाय रेसिपी बी चोवपा जाय जाल्यार रेसिपी दाखयता. कित्याक त्या चॅनलाचेर हांवें जायत रेसिपी दाखयलोल्यो 300 सुमार रेसिपी आहलो मस्त मुगे 300ची सुबेज इतुले वेज आनी नॉन वेज. ओके तर हांव तुमकां मागीर मेळटा तेन्ना पासून बाय. आनी प्लीज डू सबस्क्रायब टू माय चॅनल. लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय. ओके गायज टेक केअर स्टे सेफ. ओके बाय गायज. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय गायज.